भाग्यवंत कुर्साचे कुरवीन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मोरयेक बरी खबर हाडली आनी पवित्र आत्म्या वरवीं ती गर्भेस जाली. नमान मोरये कुरपेन बदलले सोमी देव तुजे सांगात हा स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे मुझे थंय जाव. नमान मोरये कुरपेन बदलले सोमी देव तुजे सांगात हा स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदे जियेलो. नमान मोरये कुरपेन बदलले सोमी देव तुजी सांगात हा स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवंती देवाचे माये आम्हा पासत विनंती कर क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावच्या खातीर प्रार्थुया. ही सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्ल्या वरवीं तुज्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतले आमी जाणा जाल्या ताज्या कश्टान आनी क्रुसा वरवीं जिवंतपणाच्या आनंदाक आमी पावशे. तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी वोत म्हूण आमी मागताव त्याच क्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीच्या दयेन म्हाका दिलाय तुज्या तबेन म्हजी मोत उजवाडाय म्हाका राख सांबाळ आनी चलय आमेन. जेजूच्या नांवान हांव तुमकां सुमेस्तांक एक बरी सकाळ मागतां. जेजू सांगता आमचो दीस आमी सुरू करचो म्हळ्यार मोगाच्या भावानो भयणीनो तरणाट्या तरणाटीनो आनी भुरग्यांनो जेजूच्या कृपेन भरोवन आमी आमचो दीस सुरू करचो. आनी केदळा आमी जेजू सांगता आमचो दीस सुरू करता जेजूच्या उतराचे नियाळ करून आमी आमचो दीस सुरू करता तेदळा आमचें जिवीत जेजू आपल्या बेसावांनी नेटयता ना केवळ आयच्या दिसा बगार आमच्या जिविताच्या हर एका दिसा. आयच्या सकाळी आमी नियाळ करूंक आशेता द्विती नियमाच्या बुकांतले एक वाक्य तें जावन आसा 7वो अध्याय 21वी ओळ. तुमचे कडेन कोणा कडेन बायबल आसा आमी बायबल उक्तो करयेत. द्विती नियमाचो बूक 7वो अध्याय 21वी ओळ. द बुक ऑफ ड्यूट्रॉनॉमी चॅप्टर 7 वर्स 21. देखून तांकां भियेनाका कित्याक सर्वेस्पोर तुजो देव वर्तो आनी भयंकर देव तुमचे मदें आसा. सर्वेस्पोर तुजो देव वर्तो आनी भयंकर देव तुमचे मदें आसा. मोगाच्यानो केदो वर्तो संदेश केदें वर्तें देवाचें उतार आमी आयच्या सकाळी आयकलें. देवाचें उतार आमकां आपोवणें दिता की आमी बिलकुल आमच्या जिवितांत भियोवचें न्हय. जावंक पुरो आयच्या दिसा तुमकां तुमच्या पिडे खातीर डॉक्टर लागीं वचोंक आसा. जावंक पुरो कॅन्सर पिडेस्तांक किमोथेरपी खातीर रेडिएशना खातीर वचोंक आसा. आनी कोणाक सर्जरी खातीर आस्पत्रेक एडमीट जावंक आसा. जावंक पुरो तुमकां डायलिसिसा खातीर वचोंक आसा. जावंक पुरो तुमच्या जिवितांत मस्त समस्या आसात. रिणाचो भरो तुमच्या तकलेर आसा. जावंक पुरो घोवा आनी बायले मदलो संबंध बिगडला. सुरेस्पर देव आमकां सुमेस्तांक सांगता तूं खंयच्याय की भिये नाका भावा भयणी.
तरणाट्या तरणाटी भुरग्यां तूं खंयच्याय की भियेनाका. हांव तुजो देव वर्तो आनी भयंकर देव तुमचे मदें आसा. ना केवळ देव आमचे मदें आसा, जेजू आपल्या स्पिरिताच्या बळान मोगाच्या भावानो भयणीनो आमच्या काळजान तो जियेवन आसा. देखून आमी बिलकुल भियेवचेंच नाका. खंयच्याय भियाक आमी आमच्या जिवितांत इडें दिवचें नाका. जर तर परते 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 विविंगड भे आमकां दोसता जाल्यार जेजूच्या आमोलीक रक्ताचें रक्षण आमी मागून घेवया मोगाच्यानो. जे महान बळ जेजूच्या आमोलीक रक्तांत आसा तें उरल्या खंयच्याच संगतीन ना म्हज्या मोगाच्यानो. देखून जर तर आमच्या जिवितांत कितेंय बे आसूं दी तें आमी जेजूच्या आमोलीक रक्तान धुवन काडची गरज आसा. दिसान दिसा घडयेन घडी आमच्या जिविताच्या हर केदळ म्हणसर आमच्या जिवितांतले भेव वचून आमच्या जिवितांत जेजू ताच्या शांतीन समाधानान रास करता. तेदळ म्हणसर आमी जेजूच्या आमोलीक रगांत आमच्या काळजान घेवन आमच्या मेंदवांत घेवन आमच्या जिवितांत घेवन आमचे हर एक भे आमी धुवन काडची गरज आसा. देवाचे उतार आमकां सांगता आमचो देव वर्तो आनी भयंकर देव. देवान ताचें वर्तेपण मोगाच्यानो इस्रायल लोकां मदें परगट केलें. मोइजेक विंचून काडन इजिप्ताच्या गुलामपणान सांपडल्या इस्रायल लोकांक संपूर्ण सुडका फावो करून तांकां बसायल्ल्या गांवाक व्हरूंक देवान विंचून काडलें मोइजे प्रवादीक. आनी देवान आपलें वर्तेपण इस्रायल लोकां मदें परगट केलें. मोइजेक तांचे मदें धाडन तांकां सुडका फावो करूंक. आनी आपलें वर्तेपण देव परगट करतना इस्रायल देव त्या फारेव्याच्या जिवितांत त्या इजिप्ताच्या लोकांच्या जिवितांत ताचें भयंकरपण तो परगट करता. कित्याक म्हळ्यार फारावो धरून जाता. इस्रायलचो लोक इजिप्तांत गुलामपणान तो आसलो आनी सकड कामां इजिप्तच्या देशांत आसली सोर जाय जाल्ली नाका जाल्ली कामां तो फारावो इस्रायल लोकां मार्फत करून काण घेतलो. आनी आतां मोइजे देवाच्या कुरपेन भरोवन देवाच्या बेसांवांनी भरोवन तांकां सुडका दिवन बसायल्ल्या गांवाक आपोवन व्हरतना फारावो राय आपलें काळीज तो धारून करता. आनी तें फारा धरून जाल्लें काळीज मोवळावंक देव मस्त 10 खरगां धाडटा. ती 10 खरगां धाडल्यारी फाराव्याचें काळीज मोवाळ जायना. आनी अख्रेक व्हडलें खर्ग देव धाडटा. ताच्या भडव्याक तलवारी सांगाता हर एका इजिप्ताच्या कुटुंबांतल्या मलगाड्या पुताक लगाड काडूंक. पूण इस्रायल लोकांच्या मलगाड्या भुरग्यांक देव वांचयता कशें. देव मोइजे मार्फत इस्रायल लोकांक संदेश दिता की तांणी एक शेळी मारी जाय आनी त्या शेळयेचे रगात तांणी तांच्या घरच्या दारवाट्याचेर लागय जाय. देवाचो बडवो तलवार घेवन हर एका मलगाड्या भुरग्याचो संहार करच्या खातीर येतना केदाळा तो देखता शेळयेचे रगात त्या दारवाट्याचेर त्या कुटुंबांतल्या मलगाड्या पुताचो संहार जावचो ना. पूण फाराव्याक आनी ताच्या लोकांक हें कळीत नासलें. आनी त्या देखून देवाचो बडवो तलवार घेवन फाराव्या रायाच्या मलगाड्या पुताक आनी ताच्या देशांतल्या हर एका कुटुंबांतल्या मलगाड्या पुताचो संहार करता, मारून घालता. आनी देव ह्या मार्फत ताचें भयंकरपण इस्रायल लोकां मदें फाराव्याच्या जिवितांत तो प्रकट करता. आनी हें अकरेचें महान कर्ग पळोवन फारावो राय आपलें काळीज मोवाळ करता आनी मोइजेक सांगता वच तुज्या लोकांक तूं काण घे आनी तूं वच तुज्या लोकांक घेवन. अशें इजिप्तांत थावन पळापळ घेतना मोइजे आनी इस्रायल परजा त्या तांबड्या दर्या मुखार ती उबी जातात. येदो व्हडलो दर्यो मोगाच्यानो तांचे मुखार आसा. तांणी आतां दर्यो कसो तांणी पार करचो.
आणि हांगासर देव ताचे वर्तेपण प्रगट करता. वर्ते महान अजाप मैजे मारिफात इस्रायल लोकांच्या जिवितांत तो करता. आणि देव मैजेक सांगता तुजो उजवो हात उबार आणि केदाळा तुजो उजवो हात तूं उबारताय तेदाळा तांबडो दर्यो 2 भाग तो जातलो. मदें तुमकां रस्तो मेळटलो इजिप्तांत पळापळ घेवन बसयल्या गांवाक वचूंक. आणि इस्रायल लोक सगळो त्या तांबड्या दर्या मदल्या थावन तो तांबडो दर्यो पार करता. आणि सगळो इस्रायल लोक आनी एका तडीक पावल्या उपरांत तांची पाठ धरना येयल्ली इस्रायेलाचें सैन्य तांच्या पटापट त्या घोड्यांचेर सोलोन म्हणल्या बरी ती येतात इस्रायल लोकांक मान घालूंक. आणि केदाळा इस्रायलाची फौज इस्रायलाचे सैनीक तांबड्या दर्याच्या मदें आसात. तेदाळा देव परत्यान ताचे भयंकरपण प्रगट करता मोगाच्यानो. आणि मैजेक तो सांगता तुजो हात परत्यान उबार ताकी तांबडो दर्यो परतो एक जावं दी. आणि फारावयो रायचेची फौज आणि ताचे सैनीक ते नाश जावचे खातीर. आणि अशेंच जाता मोगाच्यानो. आणि केदें वर्तें भयंकरपण देव त्या फाराव्या रायाचेर आणि ताच्या फौजेचो तो प्रगट करता. त्या तांबड्या दर्यान बुडोवन सगळी फारायाची फौज नाश जाता. आणि ह्या मारिफात इस्रायल लोकांक सुटका मेळटा. आमचो वर्तो आणि भयंकर देव आज म्हज्या मोगाच्यानो तुमचे मदें आसा. जेजू तुमच्या काळजांत रास करन आसा. देखून त्या जेजूचेर आमच्या वर्त्या देवाचेर आमी फातयेवया. आयचो हो सगळो दीस आमी आमच्या देवाक भेटोवन दिवया. आयच्या दिसाच्यो सोर जबाबदाऱ्यो आमचे सोर समस्ये आमचे सोर पिडा शिडा आमी देवाच्या वर्त्या मोगातें समर्पण दिवया. आणि केदाळा आमी देवाच्या वर्त्या मोगातें आमकांच समर्पण दिता. आणि जेजूक आमच्या जिविताचो सोमी आनी देव म्हूण मानून घेता. तेदाळा जेजूस आमचें जिवीत चलोवन व्हरता. आमचें जिवीत ताच्या बेसावांनी नेटयता. आमचें जिवीत तो नंदन करता. आमी आतां एका गायनांत पात्र घेवया आणि ताचे उपरांत 2 टेस्टिमनी आयकोवया. Tu rosarie, भोगाळी माये आमचे शिकाये. मोरये तुका उलो मारता तुका हरसिता तुका वर्णिता. मोरये तू रोसारी राणये भोगाळी माये आमचे शिकाये. मोरये तुका उलो मारता तुका हरसिता तुका वर्णिता. नमान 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 मोरये आमचेर कोरपी दोळे. आदार तुजो पाटय मोरये भुरग्यांक तुज्या पोळे. राणे भोगाळी माये आमचे शिकाये. मोरये तुका उलो मारता तुका हरसिता तुका वर्णिता. नमान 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 मोरये दया दवर आमचे. मोरये जय गोरू पाकाचे. मोरये तू रोसारी राणे मोगाळी माये आमचे शिकाये. मोरये तुका उलो मारता तुका हरसिता तुका वर्णिता. मोरये तू रोसारी
राणये मोगाळी माये आमचे शिकाये मोरये तुका उलो मारता तुका हरसिता तुका वर्णिता. इज द लॉर्ड. संतोष म्हणलो भाव हिरेबेल्तावन आपली साक्ष दिवंक आशेता. तो म्हणटा हांवें म्हज्या भावाची दोळ्यांची सर्जरी बऱ्या तरान जावचे खातीर डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव व्हडा भावार्थान उसार नासलो. तशेंच 3 ते 4 वरांच्या लायव्ह सक्रामेंताच्या आराधना वेळार व्हडा भावार्थान आमी मागोन आसल्ल्या. आतां ताची सर्जरी बऱ्या रितीन जाल्या. त्या पासून धन्या देवाक हांव काळजांतावन अर्गां दितां. प्रेज द लॉर्ड. आरून कॅस्टेलिनो म्हणलो भाव आपली साक्ष दिवंक आशेता. तो म्हणटा हांव 5 वर्सां तावन प्रोफेसराचें काम करनासा. म्हाका हांवें काम करच्या इस्काल सोडून दुसरे इस्कालाक वचून शिकोवंक जाय आसलें. हांवें मस्तू जाग्यांनी एप्लाय केलें तरी पूण म्हाका खंयचेंच काम मेळो नासलें. तेन्ना हांवें 3 ते 4 वरांच्या लायव्ह सक्रामेंताच्या आराधना वेळार व्हडा भावार्थान आनी बरवोशान दिमयेर पडोवन हांव मागोन आसलो आनी म्हाका आतां बऱ्यांतलें बरें काम म्हाका फावो जालां. त्या पासून धन्या देवाक हांव काळजांतावन अर्गां दितां. आमी लुकाचो वांजेल 1 अध्याय 40 आनी 26 वळी तावन 50 आनी 5 वळी म्हणसर देवाचें उतार आमी उत्साहान सांगया आनी ताचे उपरांत परत्यान 2 टेस्टिमनी आयकोवया. तवळ मोरी म्हणा लागली म्हजो जीव सर्वेस्पराची वडवीक गाता म्हजो आत्मो देवा म्हज्या तारोकाथय संतोषान उडता. कित्याक आपले किरकोळ चरण दासीचेर ताणें दया दिश्ट घाली. देखून ह्या फुडा सोर संतती म्हाका सदैव म्हणून पासारतल्यो. कित्याक शक्तिवंतान म्हजे पासून विचित्र कामां केल्यान भाग्यवंत ताचें नांव. आपणाक भियेतल्यांचेर दाखयता तो काकूट संतते तावन संतते पर्यान. आपल्या बावळ्यान ताणें बोळ दाखयला. आपल्या काळजांत व्हडपण चिंतल्या गर्व्यांक ताणें दुस्पटायल्यान. पदवेदारांक उंच आसनां थावन ताणें सकला घाल्यान आनी किरकोळांक उंच उबारल्यान. भुकेल्यांक ताणें बऱ्या वस्तूंनी भरल्यान आनी ग्रेस्तांक रित्या हातांनी पाटी धाडल्यान. आमच्या पुर्वजांक दिल्ले बसवणेक ताणें पाळो दिलो आनी इस्रायलाक आपल्या साकराक तो आदार दिवन आयलो. उगडास ताणें दवरून दाखयली दया अब्राहमाक आनी ताचे संततेक सदांकाळ. प्रेज द लॉर्ड. एकली भयण आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा हांव गुरुवार आसली आनी डॉक्टरान म्हाका म्हजी सर्जरी सामा जावं नातल्या कारणां निमती म्हजी प्रेग्नेन्सी टर्मिनेट करीजे म्हणून सांगलें. डॉक्टरान लेप्रोस्कोपी करीजे म्हणून म्हाका कळीत केलें. ह्या वेळार हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घालें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव आनी म्हज्या कुटुंबाची व्हडा भावार्थान आमी उसार नासल्ल्या. 2 हप्त्या उपरांत चॅक करतना डॉक्टरान आमकां सर्जरी करची गरज ना म्हणून सांगलें. गुळयो खावन ही प्रेग्नेन्सी टर्मिनेट जाता म्हणून आमकां कळीत केलें. इतलें व्हडलें आजाप केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजांतावन अर्गां दितां. प्रेज द लॉर्ड. एकली भयण आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा हांव एक दिसा पडोवन म्हज्या गोमटेच्या कणाक मार जाल्लो आनी डॉक्टरान 6 हप्ते बेड रेस्ट करूंक सांगल्लें. म्हाका दुसऱ्या म्हयन्यांत UK वचोंक आनी म्हज्या पुताक आनी म्हज्या घरच्यांक मेळोंक आसल्यान म्हाका वेगळी UK वचोंक आसलें. तेन्ना हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घालें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव आनी म्हज्या कुटुंबाची व्हडा भावार्थान सदांच उसार नासल्ल्या. तशेंच 3 ते 4 वरांच्या लायव्ह सक्रामेंताच्या आराधना वेळार व्हडा भावार्थान आमी मागोन आसल्ल्या. दुसऱ्या हप्त्या उपरांत एक्सरे काडिल्ल्या वेळार म्हज्या गोमटेची खण सुमार जाला म्हणून डॉक्टरान कळीत केलें. ह्या खातीर हांव धन्या देवाक काळजांतावन अर्गां दितां. सर्गीच्या बापा तुका आमी अर्गां दिता. तुवें आयच्या सकाळी आमकां तुवें आपोवणें दिलाय. जेजू सांगाता तुज्या उतरां सांगाता आमचो दीस वो सुरू करूंक आमी तुका अर्गां दिता बापा.
तुवें आमकां सगळी रातभर बरो विशय दिवन आयचो हो नवो दीस आमकां फावो केलाय. आमच्या जिविताक आनी एक दीस तुवें कुडसिल्ल्या खातीर आमी तुका अर्गां दिता बापा. आनी वो दीस आयच्या दिसाच्यो सोर आमच्यो जबाबदाऱ्यो अब्बा बापा तुज्या मोगांतय, जेजू सोम्या तुज्या आमोलीक रक्तांतय, पवित्र आत्म्या तुज्या सामर्थ्यतेय, त्रिएक देवा तुज्या महिमेतेय आमी समर्पण दिता. आनी मागता बापा जेजूच्याच नांवान मरिये मायेच्या विनतेन, सान फ्रांसीस सावेर, सान फ्रांसीस असिसी हांच्या विनतेन, सर्गवेल्या सोर संत भक्तांच्या विनतेन आमी मागता अब्बा बापा घाल तुजी 100 वांट्यांनी बेसावां आयच्या दिसाच्या आमच्या जिविताचेर. आमचे सर समस्यांक तूं बापा परिहार सोदून दी. आमचे पैकी कोण पिडेस्तां आसात, पिडेस्तांक आज डॉक्टरांक मेळोवंक आसा, सर्जरी आसा, किमोथेरपी, रेडिएशन आसा, डायलिसीस आसा, कावन्सिलींग आसा. आमकां सुमेस्तांक जेजू तुज्या आमोलीक घायांनी नेटोवन, तुज्या आमोलीक रक्तान नेटोवन तूं आमकां बरी भलायकी दी जेजू. आमचे पैकी कोण रिणाचो बरो व्हांवन आसात तांकां रिणांतावन तूं सुटका फावो कर जेजू. आयचो दीस आनी आमचें सगळें जिवीतच तुज्या बेसांवांनी भरलेलें जावं जेजू. हे मागणें आमी तुका बेडयता जेजूच्याच नेवान अब्बा बापा. मरिये मायेच्या विनतेन, सान फ्रांसीस सावेर, सान फ्रांसीस असिसी, सर्गवेल्या सोर संत भक्ताच्या विनतेन आमेन. आतां आमी 4 टेस्टिमनी आयकोवया. प्रेज द लॉर्ड. बॉम्बयतावन एकली भयण आपली साक्स दिवंक आशेता. ती म्हणटा आमच्या बिल्डिंगान थोडे प्रॉब्लेम्स आशिल्ले. आमी 3-4 वर्सां तावन आमी कंप्लेंट दिवन आशिल्ल्या तरी ती आमचे कंप्लेंट्साक गुमान करिनातली. हांव जेरिको मागणें सदांच आयकोन आशिल्ली आनी सदांच तें उसार नाशिल्लीं. देवान तांचें मन परिवर्तन केलें आनी आमचे प्रॉब्लेम्स पुरा सॉल्व जाले. तशेंच म्हजी दुसरी साक्स, म्हज्या पुताक ताच्या कंपनींतावन एक डॉक्युमेंट जावंक आशिल्लें आनी तें ताका वेळार मेळच्या खातीर हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी ताणें दिल्लें देवाचें उतार आमी सदांच वडा बावडतान उसार नाशिल्ल्या. आतां ताचें डॉक्युमेंट्स ताका मेळ्ळां. त्या पासून धन्या देवाक हांव काळजंतावन अर्गां दितां. प्रेज द लॉर्ड. डेझी मेंडोन्सा म्हणली भयण पुनांतावन आपली साक्स दिवंक आशेता. ती म्हणटा म्हज्या इश्टाक कठीण दान दूख आशिल्लें आनी हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक ताचे खातीर मागोवंक विनंती केल्ली आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार आमी सदांच उसार नाशिल्ल्या. आतां ताका संपूर्ण पेकोवनी फावो जाल्या. तशेंच म्हजी दुसरी साक्स, म्हजो भाव 4-5 म्हयन्यांतावन विजा अपॉयंटमेंटाक राखून आशिल्लो आनी हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घालें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार आमी सदांच उसार नाशिल्ल्या आनी दुसऱ्याच दिसान आजाप म्हणल्या बरी ताका अपॉयंटमेंट लेटर फावो जालें. तशेंच म्हजी तिसरी साक्स, म्हज्या भयणीक आनी म्हज्या मम्मीक हुशार नाशिल्लें. त्या खातीर हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार आमी सदांच वडा बावडतान उसार नाशिल्ल्या. आतां तांकां संपूर्ण पेकोवनी फावो जाल्या. इतलें व्हडलें आजाप केल्ल्या धन्या देवाक आमी काळजंतावन अर्गां दिता. प्रेज द लॉर्ड. एकली भयण आपली साक्स दिवंक आशेता. ती म्हणटा आमी कारार दारवाड वेता आसतना आमच्या गाडयेंत धुंवर येवंक सुरू जालो आनी आमकां कितें करचें म्हणून कळोंक ना. आमी डिवायन मर्सी पंगडाचें सकाळींचें आनी सांजेचें मागणें आयकोन वेता आशिल्ल्या. तेन्ना ड्रायव्हरान आमकां कळयलें आनी आमी बेगीनच त्या गाडयेंतावन देवल्या आनी म्हज्या धुवेन दुसरी गाडी केली आनी आमी 10 मिनटांनी वचोन पावल्या. इतलें व्हडलें आकांतांतलें आमकां राखोन व्हेल्ल्याक हांव देवाक काळजंतावन अर्गां दितां. प्रेज द लॉर्ड. रिटा म्हणली भयण मँगलोरतावन आपली साक्स दिवंक आशेता. ती म्हणटा म्हज्या भयणीक 2nd स्टेज कॅन्सर. रिटा म्हणली भयण मँगलोरतावन आपली साक्स दिवंक आशेता. ती म्हणटा म्हाका 2nd स्टेज कॅन्सर आशिल्लें आनी मस्तो फायनान्शियल प्रॉब्लेम आशिल्लें आनी हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव सदांच वडा बावडतान उसार नाशिल्लीं आनी थोड्याच दिसांनी म्हजें फायनान्शियल प्रॉब्लेम सॉल्व जालें. त्या पासून धन्या देवाक हांव काळजंतावन अर्गां दितां. अर्गां तुका सोम्या जेजू, होगळाप तुका सोम्या जेजू, महिमा तुका सोम्या जेजू.